मॅडम, काँग्रेसीचे भितर फुटाफूट चालू आहा अशें दिसता. कित्याक गिरीश चोडणकर अमीत गेल्लो मिटराक लागून, जाल्यार तो म्हणपा लागलो की हे काँग्रेसीचे न्हू म्हणपा लागलो. कितें दिसता तुका अशें? लोक उलोवपाक लागले कितें म्हणून सुटला म्हणून. कितें आसतना मरे अमीत केन्ना काँग्रेसीन काल पळय ताका भायर काडला बरोबर, म्हणजे तो मेंबर आसलेलो अजून आसतलो तो. पूण अमितान जेन्ना प्रेसाक सांगलें की फाल्यां आमी ते वचपाच्या, जाका कोणाक येवपाक जाय तेंच्यांनी यो म्हणून तेणें सगळ्यांक आव्हान केलें. कोण वचपाक जाय तेंच्यांनी ते गेले बी. आतां हेका कसली गरज पडली चोडणकराक की अशें म्हणपाक ती काँग्रेसाची न्हू म्हणून. अमीत थंय बोवाळ मारतालो काँग्रेस काँग्रेस म्हणून, का तेज्या वांगडा कोण गेले ती बोवाळ मारताली काँग्रेस काँग्रेस म्हणून. म्हणजे हेचो अर्थ हे जालो की हो अक्षरशः दाखय दिता दुस्मानांक दाखयता हो. कितें म्हणून आमच्या घरान शिजता आनी ते कुसला म्हणून. तुमी लोकांचें काम करपाक भायर सरले. तुका आतां हाडून हांगा बसयला कितें तरी बरो करतलो म्हणून. लोक तरी एक तर तेज्या बद्दल कुजबूज चालू आसा की तो पयशान तेजे फोटो बिटू येता, बॅग दाखयता, तेका दाखयता, अशें करून तेजे फोटो येता. म्हणजे तूं कितें म्हणूंक सोदता की शेजारी तुजो कोण आसा तेका तूं दाखोवंक सोदता की आमी हांगासर सगळे पाड पडलेले आसा म्हणून. खरें म्हणजे जाल्यार मरे जायते लोकांक हे ताणें गिरीशान असो उलयला पळय आवडूंक ना. इवन काँग्रेसच्या लोकांक सुद्दां. आतां म्हाका सांगा, अमीत कितलो वर्स कितले वर्स 4 वर्सां 4 वर्सां तो अध्यक्ष म्हणून उरलो. आमी त्या पार्टीचे हेच ना 4 वर्सां तो अध्यक्ष उरलो. जळमळा तेणें मोर्चा खंय खंय लोकांक सपोर्ट करपाक तो सगळ्या कडेन भोंवलो. आनी सडनली आतां तेणें काडटा जाल्यार हो सांगताले की हे काँग्रेसची न्हू म्हणून. म्हणजे लोकांक लागून वचत जाल्यार हे घेवनूच वचपाचें अशें म्हणून कितें आसा. लोक तुमकां वळखता, तुमी काँग्रेसवाले, तुमी BJP वाले म्हणून लोक वळखता. आमकां इंडिपेंडंट सोशल वर्कर NGO आमकांय बी लोक वळखता. कित्याक हे सगळी कुजबुजां करूंक जाले तेजे जाले हेज्या फाटीन असो सगळे खतखते जावन हे लोक मरे स्वता जावन शेजाऱ्याक दाखयता आमी घरान बरे ना म्हणून. आमी घरान बरे ना म्हणून त्याच्यात ते फायदो घेता. सेकंड शेजारी फायदो घेतलो. शेजाराच्या घरान ह्या BJPच्या घरान सगळी कुजबूज चालू आसा सगळे. पूण इतली तरी तुमकां मेल्यानो खबर मेळटा. वयल्यान कोणी विचारलें जाल्यार ना आमचो कोण हेडा तो उलयतलो, आमकां उलोवपाचें ना म्हणटा. आनी तुमी कितें करता दुसरी आनी बोलवाले पळयना तूं. एकटो नोटीस धाडूंक ना म्हणटा, एकटो आनी कितें म्हणटा. म्हणजे सगळ्या कडेन तुमचें अशें चल्लेलें आसा आनी तुमी गोंय राखूंक भायर सरल्या. म्हणजे सगळ्यान पयलीं तुमी कुजबूज घरांतल्या घरान बंद करा. म्हजें म्हणणें हें आसा. आमी तांकां एडवायस दिवपी कोण न्हू, पण हांव एक बरेपणान सांगूंक सोदता की हें जें तेणें पयर म्हटलां खुबश्या लोकांक आवडूंक ना. की अशें कितें तर तें अरे तुवें ताका काडलो रातया तूं येवन बसलो अशें कितें तें जालें. तितून तसो बोरकराचें तुवें ताका तुकारामांक भायर उडयलो जाल्यार तुवें केलें तेजे कोण मनीस आसले ताका नोटीस दिवपाक जाय हें दिवपाक जाय म्हणून थंय तेंची कुसपूस. म्हणजे जी फातोर्डेकाराची आनी कितें आसतली. सगळ्यांचे तुमी जर अशें आसा तुमी केन्ना सगळे जाण अशे मुठीन रावतले कोणाक तरी ठोसा मारपाक केन्ना रावतले. कितले दीस उरले म्हणून कितें करूंक सोदता तुमी म्हाका तुमी सांगा. आनी मागीर कपलार हात मारूंक लोकांनी तुमचेर विस्वास दवरपाचो. म्हणजे तुमकां तुमचे पांय तुमी खंय घालता, चिकलान घालता, फातरान घालता काय रेब्यान घालता का कचऱ्यान घालता काय काट्यान घालता हें तुमी सगळें बसून करपाक जाय. तांकां कितें दिसता BJPच्या घरान कांय ना, खतखत्ता थंय खतखत्ता एक दुसऱ्यान टन आसता. पण नशिबान आहा कॅबिना भायर येवन उलोवपाक कित्याक थंय शिस्त आहा. तांकां ना शिस्त नासल्या कारणान जाता. अमितान म्हाका दिसता कांय वायट करूं ना. तो गेलो एज ए काँग्रेस म्हणून न्हू एक पब्लीक म्हणून तरी गेलो जाल्यार ताका जर समज एक चोडणकराक कोणें क्वेश्चन केलो सुद्दां जाल्यार ती कितें काँग्रेस बेश्टो तूं आपूण जावन सांगपाची गरज नासलेली खरें म्हणजे. आनी हें अशें करून लोकां मदीं कितें जालां जाणा मरे असल्यांनी हांकां आमी मतां घालपाची. हो व्हडलो आमचे भितरूच फूट आसा जाल्यार हेंचे भितरूच फूट आहा जाल्यार हांकां मतां घालून फायदो कितें कितें आहा कोणाक घालपाची ऑप्शन ना. ऑप्शन कोण सांगा म्हाका. ऑप्शन कोण कितें आसा म्हणजे हे हांकां ऑप्शन काडून दिता लोकांक मुद्दम दाखयता हे पळय रे आमी अशें म्हणून. तुम्ही चला हे भितूर बी पार्टिका म्हणून दिसतून येता. हे भितूर बी पार्टिका म्हणून कित्याक दाखोवपाक हांकां बेश्टे अशें घरांतली झगडी दाखयता ताका फायदो जावनी म्हणून रावता तुमी. कळ्ळें न्हू. भिवपाची गरज ना ताका फायदो जावनी. भितूरल्या भितूर सेटी आमी अशें म्हटलें की तुज्या हॉटेल लोक येतलो आमकां कोण खातलो आमकां कोण खावचो ना अशें बी कितें भितूरल्या भितूर सेटींग काय कितें अशें दिसून येता. आनी दुबाव मारता ह्या लोकांचो आमकां शक येता मागीर. आनी शक तुका असो आसा
हेज्या सारको आनी दुबाव पळय आसा हेज्या सारके रोग म्हणटा तो आनी कांय ना सकाळ इतलो दुबाव अशें कांय ना आमकां दिसता की अध्यक्ष म्हणून जेन्ना तुमी पद घेता आनी आपूण ती पार्टी चलयतली म्हणून घेता जाल्यार तुमी आपले आपले हे वोट दात कितें आसा तें मातशें खंय तरी कशें मेळोंक जाय कशें उलोवंक जाय हें पळोवन खरें कळूंक जाय कित्याक लोक आतां तुमच्या विश्वासार जगतलो लोक तुमचे कडेन दोळे भरून पळयता लोकांक तुमी जाय कितें तरी केल्लें बरें तर तुमीच जर अशें तुमच्याच मनशाक काडून काडून थापटां मारूंक लागले खोटां मारूंक लागले तुमकां जाय तशें करूंक लागले जाल्यार लोकांनी तुमकां मागीर कितें करपाचें तुमकां एका खंय तरी पोतयेन घालपाचें आनी भायर मारपाचें तुमकां सारकें न्हू हे अशें हे जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता हे जे गोंयचे नागरीक म्हणून हांव तुमकां हे अशें मुद्दम म्हाका सांगीन दिसलें देव बरें.